माझे नाव गीता काशीनाथ केसरकर। हांव मोल्ल्या केसरकर वाड्यार रावता। बाबान म्हाका दिसता खूप डेव्हलपमेंट केल्लेले आसा। रस्त्यांचे डेव्हलपमेंट केल्लेले आसा, गावागावांनी रोड आसा जे पिड्ड्यार जाल्ले आसा ते सारखे केल्लेले आसा। सगळ्या लोकांच्या दारादारांनी रोड पावयल्ले आसा। तशेंच सध्या अंडरग्राउंड केबलिंग लायटीचे काम चालू आसा। तशेंच बाबान उदकाचो जो प्रॉब्लेम जाता लोकांक तोय सगळ्याक प्लांट फिट करून दिल्लेले आसा। कितें आसूं जे आमच्या कडेन बाबा डायरेक्टली पावयता, सगळ्याक डायरेक्टली तो लोकां वांगडा कॉन्टॅक्टान येता। तर एनी टायम बाबाक कॉन्टॅक्ट करता, मॅडमीक कॉन्टॅक्ट केलो सुद्धा जाल्यार रिस्पॉन्स बेगीतल्या बेगीनूच मेळटा हांगासर। तर मोदीजी सरकार जे आसा त्याने खूपशी कामां केल्लेली आसा। महिलां खातीर खूपश्यो स्किमी हाडल्या तेंच्यांनी। उज्ज्वला स्कीम आसा महिलां खातीर, सध्या मागीर आमची विश्वकर्मा सुद्धा स्कीम आसा। सगळ्या बद्दल खूपश्यो स्किमी आसा ज्यो मोदीजी सरकारान सगळ्यांक प्रोवाइड केल्लेले आसा। तशेंच मागीर श्रीपाद भाऊ जो आसा आमचो मिनिस्टर, तो 10 वर्सां जिखत येयल्लो आसा आणि ह्या वर्सा बी जिखतलो। त्याने तशे भुरग्यांक महिलांक खूपश्या बाबतींत हेल्प केल्लेली आसा। तर अबाउट 110% जो आसा श्रीपाद भाऊ आमचो जो आसा तो जिखून येतलो सर। सो म्हाका दिसता हे फावट मोदीजीक आमच्या कडल्यान चडशे वोट पडटलेच पडटले। मेरा वोट मोदीजी को।